Plots for sale at Dhargal. Just 5 kilometers from Mopa Airport. Plot size from 230 to 300 square meters. Starting from just 15,000 rupees per square meter. Call now. BJP सरकाराची ही स्मार्ट सिटी आणि या स्मार्ट सिटीतले एक्स्ट्रा स्मार्ट मंत्री, एक्स्ट्रा स्मार्ट मेयर, एक्स्ट्रा स्मार्ट आमदार ह्या सगळ्यांनी मिशन टोटल कमिशना खातीर ह्या सगळ्यांनी पणजेची आमचे राजधानीची वाट लावन दवरलेली आसा आणि पणजेकरांक हेंच्यांनी त्रासान घातलेले आसा. आज कितलेच म्हयने जाले पणजेच्या लोकांक जो डस्ट पोल्युशन, जी घाण, जी गुठ्ठाण, जे पणजेकरांक जो त्रास हांगा सहन करचो पडटा, इनकन्विनियन्स जे पणजेकरांक आनी भायल्या लोकांक आनी ट्युरिस्टांक करचें पडटा, हेका जबाबदार हे एक्स्ट्रा स्मार्ट बीजेपी सरकार जावन आसा. गोंयचो सीएम स्मार्ट वक्तव्य केला 2 दीस फाटी की पणजेन जें काम केलां तें सारकें जालां आनी ह्या वर्सा पणजेन बुट्टी येवची ना, कित्याक सगळें सुरळीत जाल्लें आसा. आनी तेचोच मंत्री PWD मंत्री निलेश काब्राल म्हणटा की आपूण हेची गॅरंटी दिवंक शकना, पणजी पणजे बुडोवंक शकता. आनी पणजे बुडोवंक शकता कित्याक रस्त्या पोंदाक माती आसा, मातये पोंदाक गटर आसा, गटरा पोंदसून तें उदक वयता तें खंय वयतलें तें आपणाक कांयच खबर ना, तें सगळें सारकें ना. तर हांव निलेश काब्रालाक आनी ह्या सरकाराक आनी स्मार्ट इमेजीन पणजे स्मार्ट सिटी जी एजन्सी आसा तांकां प्रश्न करूंक सोदता की तुमकां जर खबर आसली की हें सगळें पोंदाक सारकें ना जाल्यार तेचें प्लॅनिंग तुमचे कडेन आसलें काय, त्या प्लॅनिंगा प्रमाणे तुमी केलें काय. जर तुमकां आयज तेचेर विश्वास ना, इतले 4.5-5 कोटी आयज बसून तुमी काबार केले, ते इतले विबाड केल्या उपरांत जर तुमकां आत्मविश्वास ना, विश्वास ना की पणजी बुडची ना, जाल्यार तुमी हे पयले सुवातेर हे खणलेच कित्याक, हे काम सुरूच कित्याक केले. तुमचे कडेन प्लॅन ना बाबा, लायनी खंय आहा, सिवेज खंय आहा, उदकाच्यो लायनी खंय आहा, गटराच्यो लायनी खंय आहा, उदक खंय खंयसून पणजेचे पावसाचे दर्यान वयतले, हो जर तुमचे कडेन प्लॅन ना जाल्यार तुमकां ही पणजी फोडपाचो अधिकार कोणी दिलो? कित्याक तुमी ही इबाड केलो पयशांचो आनी पणजेकारांक आनी इतर लोकांक त्रास करपाचो अधिकार तुमकां कोणी दिलो? आनी हेंचे दोगांयचे PWD मिनिस्टर आनी मुखेलमंत्र्याचे हे वक्तव्य आयल्या आयकल्या उपरांत आमकां दिसता की ह्या सरकारान कोऑर्डिनेशन ना. ह्या सरकारान मुख्यमंत्री आनी तेचे मंत्र्या भितर सारकें कोऑर्डिनेशन ना. मंत्री आपणाक जाय तें करता, मुखेलमंत्री आपणाक जाय तशें वक्तव्य करता आनी लोकांक सांगता भिवपाची गरज ना. हो काब्राल सांगता भिवपाची गरज आसा म्हणून आनी मुखेलमंत्री सांगता भिवपाची गरज ना. आयज हांगा तुमी हें पयलें, ही घाण गुठ्ठाण वचात थंय घाण गुठ्ठाण आसा. दुसरो म्हत्वपूर्ण मुद्दो, जी हांगा ड्रेनेजी आसा, ज्यो मांडवी न्हंयेन वयता पावस पडल्या उपरांत, तेंचे कितलेशेच आवटलेट जे आसा, स्रोत जे आसा उदकान वचपाचे, ते आयज बंद पडले आनी हेंच्यांनी ते पुरोवन उडयल्या आनी तेचेर डांबर घातला. PWD मिनिस्टर काब्राल, तुका म्हाजो सरळ प्रस्न की तूं जर आयज म्हणटा की बुडटले ते परत खणचे पडटले, ते परत काम करचे पडटले, जाल्यार तुवें हे हॉटमिक्स कित्याक केले? हे हॉटमिक्स, हे नवे हॉटमिक्स हे पळयात, हे हॉटमिक्स, हे हॉटमिक्स केला आनी आतां फोडला, आतांच फोडला, पावसा आदी हे पुरयतले आनी काब्राल सांगता त्या प्रमाणे ते परत फोडटले. चल्ला कितें? लोकांचो पयसो, स्मार्ट सिटीक जो पयसो येयला 1,100 कोटी जे पयसो येयला, ते तुमी अशेच फोडटले, परत परत फोडटले, परत तेचेर स्लॅब घालतले, परत तेचेर हॉटमिक्स घालतले आनी पयशे लुट्टले काय म्हणटा? आयनॉक्सा कडेन म्हत्वपूर्ण जे ब्युटिफिकेशनाच्या नांवार जो साकवो थंय आसा, थंयसर जें तुमचें काम आसा, थंय वचून पळया, थंय वचून पळया तुमी कशी पाड, खंयचो इबाड केल्लो आसा, कांयच सारकें ना. मुख्यमंत्री सांगता की सगळें सारकें आहा, आमी तेका तेच्या बंगल्यार, शासकीय बंगल्यार सांगला, दोतोर तुजें कांय पणजे सारकें ना, सगळें पाड पडलां, सगळीं गुठ्ठाण आसा आनी पावस पडल्या उपरांत जे आतां 10-12 कितें ट्रक भितर नेमल्या ते पावसान आनीक वाडपाचे आसा आनी सगळे दोश तुका दितले, कित्याक तुवें गोंयची जबाबदारी घेतल्या, तूं गोंयचो मुखेलमंत्री, ही शिटकावणी आमी तेका दिल्या आनी मागीर आमी लोक तुका दोशी ठरयतले, आमी तर सदांच तयार आसा तुजेर आरोप करपाक.